हांव बेशुद्ध पडलो. थंय म्हजो भाव प्रमोद हो म्हजे वांगडा थंयसर आशिल्लो. ताणें म्हाका दोनूय हात धरून दवरलो आनी अशे पद्दतीन हांव घरा आयलो. जागो जालो मागीर आनी घरा आयलो. पूण थंयसर मागीर जावपा जायना. जखम धुतली कशी बशी आनी हांवें पणजे वचपाचें थारायलें. कित्याक आनी कोण ट्रिटमेंट करपाक शक्य नाशिल्लो. म्हणटा खंय वचपाचें मामागेर. इतल्यांत रामदास चाफाडकर म्हाका सोदूंक आयलो. रामदास चाफाडकर तांणी एक कार्यक्रम थारायिल्लो ताका येवपाक. पूण हांव म्हटलें बाबा असलो मनीस हांव येवपाक शकना. तो गेलो. हेवटेन हांव आनी प्रमोद दोगूय जाण मामा कडेन गेले. मामान दवरून घेतलो आनी प्रमोद आयलो. मामा म्हणजे डॉक्टर गोविंद वैद्य. हय. आनी हांव थंय उरलो. हेवटेन सावय वेळार तांच्यांनी जो कार्यक्रम करपाचो कितें तो मोहन गांवकर स्वतंत्र दिता थारायिल्लो. आमी कोणी येना म्हणून सांगलें त्या कार्यक्रमाक. कित्याक ताच्या मनांत क्रिस्तोफ फेर्नांदीस म्हणटा त्या जोजीदाराक शिक्षा करपाची आशिल्ली. कित्याक ताणें एका 15 ऑगस्टाक थंयसर झेंडावंदन लोकांन केल्लें. तो झेंडो काडून चिखलां भितर माडून माडून सगळी वाट लायली. अशे पद्दतीन जालें. जोजीदार न्ही तो, ताका तो अधिकार आसता. एक दीस मोहन रानडे आपल्या काही दुसऱ्या लोकांक घेवन येवन बहुतेक शिवोलेचे लोक तागेले ते तातूंतलेच न्ही ते आजून गोमंतक दलांतले तांच्यांनी येवन सावय हेतून वेऱ्यांत रावतालो तो क्रिस्तोफ फेर्नांदीस म्हणटा. ताका ताजी हत्या केली. वध केलो म्हणटा ताका. हत्या न्ही आनी खुनूय न्ही, तो वध. कित्याक एका तो पोर्चुगिजाचो वध. हय. म्हणटकीर जालें. तें जातकीर तांच्या सरकाराच्या लोकांक उजो पेटलो एकदम. कित्याक तांच्या मनशां मारलो न्ही. थंय सावय वेळार धुवन काडलें येवन दुसरे दिसा. सगळे कितले मार बुडय केली, कितले लोकांक धरले. 50, 60, 100 लोकांक धरून हाडले. कोण तरूण दिसता, म्हातारे दिसता, हाड मार बुडय सांग कोण कोण आशिल्ले. अशे पद्दतीन मोंतेरीन थंयसर धुमाकूळ घातलो. तातूंत भितर रामदास चाफाडकर आनी शंभू सोनू पालकर हे आमचे 2 कार्यकर्ते सांपडले. कित्याक तरूण न्ही सांपडले म्हणटच तांकां मारबोडय करपाक सुरवात केली. कोणी तरी तांकां ती बातमी दिली केरळा हेंच्यांनी करूंये म्हणून. अशें जावंये. आनी लोकांच्या तोंडांतल्यान आमी थंयसर भोंवता करता खबर आशिल्ली न्ही. आमी रातचे भोंवताले थंयसर. म्हणटकूच तांकां धरून इतले मारले. शंभू सोनू पालकराची तकलेर बायनट मारली. हय. पूण ताणें कितें केलें, ताणें कोणाच्या आर्मां हात घातलो पुलिसाच्या. म्हणटकूच ताणें रिएक्शन म्हणून बायनटीन ताचेर हल्लो केलो. हरशीं ताका मारलोच भरपूर. पूण चड दासूक मारलो. दासूक ताणें इतलो मारलो मारीत ताका धुपे म्हणटा थंयसर हाडलो. आनी थंयसर हाडून ताचे सगळे कपडे काडून ताका घाणो आसा तेलाचो थंयसर त्या घाण्यार बांदलो उगडो आनी येवन मारप दांडे त्यो पालमुतऱ्यो कितें म्हणून ना मारून ताच्या सगळ्या आंगा 3-3 इंची 4-4 इंची जखमो जाल्यो. 2-2 इंच रुंद आजून ताच्या हाताचे कुऱ्यांचे पांयां मांडयांचे फाटीचे अश्यो इतल्यो मोठ्यो जखमो आसा. आजून मावो आसा. कशें मारलें आसलें ताणें कशें सहन करचें शक्यच नाशिल्लें. हें इतलो मारप सहन करचें भायर. कितें तोंडार कितलें मारलें, पोटार कितलें मारलें आनी कितें आनी उपाशी तातूंत भितर जेवपाक खंय वता इतलो मारलो आसतना. अशे पद्दतीन धरपकड जाली. आनी 2-3 दिसांनी ते म्हाका सोदपाक आयले. हांव खंय आसा तें कळ्ळेंच. आसतना हातूंतल्यान साहजीक कळ्ळें हें मोठें गैर न्ही. कितें कितलेंय जरी जालें तरी इतलें सोंसून कितें कळना जायत. तें अमक्यान तोंडांतल्यान भायर पडलें हें सांगूंक हांव नकळो. आनी तें कोणाकूच शक्य ना. ताका स्वताक सुद्दां शक्य नासलो. इतलें जातकूच म्हाका सोदूंक आयलें. हांव आशिल्लो पणजे. मदीं तांणी आनी एक कार्यक्रम उरलो मदीं. हो कार्यक्रम करचे पयलीं चोडणा एका आदवोगादाचे आर्म आनी पिस्तोल हे मोहन रानडे, रामदास चाफाडकर, बाळकृष्ण भोसले हांच्यांनी वचून ताका धरून वाटेर पयलीं बोटींतल्यान उतरतकीर धरून घरा वता आसतना ताजे कडल्यान सगळें काडून हाडलेलें. तो प्रश्न मदीं इल्लेशें तें. मागीर
म्हाका सोदपाक आयले न्ही म्हणून मागीर म्हाका सोदपाक पणजे आयले. फोंड्या बिराडाक म्हजो भाव आशिल्लो आनीकय कोण आशिल्लो एक भुरगो शिकपाक. ताका कांय करूं ना म्हज्या भावाक धरलो विचारलें हांव खंय आसा म्हणटा ताणें सांगलें खंय आसा तें. ताका व्हरून फोंड्या पुलिशेन दवरलो क्वार्टरांत आनी ते सगळे लटांब दासूक घेवन दासूय भितर आशिल्लो म्हणटा ताका भितर आशिल्ले तशें आमच्या लटांबार पणजे पावले. बरी रात जाल्ली कितली म्हणून म्हाका जेवण बिवन हांव सुशेगाद न्हिदिल्लो. न्हिदलो थंयसर अकस्मात म्हाज्या दोळ्यार प्रखर असो उजेड पडलो उजवाड. हांव जागो जावन पळयत जाल्यार भितर सगळी खोली भर 10-11 जाण हे सैतान उबे आसा. समोर स्वता मोंतेर आतां स्टेन गन घेवन आनी बाकीच्या कडेन स्टेन गनीच चडश्यो आनी उठ म्हणटाले तूं माधव कुर्डे हय. आसतान घरच्यांकय सगळ्या उठून तांच्यांनी सांगचेंच पडलें ना. त्या प्रमाण म्हाका धरलो हाडलो. तांणी फाटल्यान कितें केलें कितें करतले ते येतान तपासणी करतले घर सगळें करतले आनी इतलें करून ते आयले. म्हाका हाडून पयलीं जिपीन बसयलो भायर दारां. जिपी पळयत जाल्यार रामदास. ताका वळखून हांवें इतलो मारलेलो कोण म्हणून कळना इतलो पूण हांवें समोर वळखलो. हांवें थंयसर म्हाका बांदून ते गेल्या बरोबर म्हाका वारांवाक हाताक बेडी घातली आनी रोखडून दवरलो. हांवें रामदासाक पयली गोश्ट सांगली पयलेच हांव जेलीन रावचो ना इतले शब्द ताका सांगले. आनी मागीर म्हाका व्हेलो पुलीस स्टेशनार पणजेच्या पुलीस क्वार्टराच्या हेडक्वार्टर. थंयसर व्हेलो आनी वण्टी कडेन उबो केलो. त्या पयलीं बातमी तांगेली फोना वयल्यान आयिल्लीच न्ही. थंयसर कोण आशिल्ले एक प्रत्यक्ष कमांडंट आशिल्लो एक सांतोष जुनियर म्हणून इन्स्पेक्टर DYSP कोण तरी आनी तिसरो स्वता मंत्री. म्हाका भिंती कडेन उबो करून तिगांनी म्हजी सरबत्ती सुरू केली. विचारप कांय ना. तिगूय जाण 3 वटांनी मारताले. स्वता कमांडर ब्राज हो मुखार आशिल्लो ना तो उजव्या हाताक दुसरे वटेन तो हो दुसरो अजंत आशिल्लो आनी समोर मंतेर आशिल्लो. तिगांनी हाता पांयांची लढाय जाता तशी अर्दवर केली. फाटीचेर मारताले ना समोर फाट वण्टी वटेन म्हणून फाट बचावली. समोर मारताले हय म्हणून समोर येवन आनी कुशिनी मारताले खोंटो मुठी थापटां सगळें. पूण हांव गडगंज आशिल्लो. हांवें तितल्या माराक तांकां दाद दिली ना. हांव उबोच उरलो. एकूच मूठ ताणें म्हज्या हांगा मारलेली ते मुठीक हांव सकयल बसलो आनी उठलो. पूण बाकी म्हाका खंयच कांयच जालें ना तितल्या माराक. रक्ताचो थेंब सुद्दां आयलो ना. कोणाचे दांत बीत पडटा मुठी मारतकीर अशें ना कांय जावना. जालें तितल्यान तांचें समाधान जालें ना. तांकां पुरो जालें दिसता. म्हणटकीर तांच्यांनी म्हाका शिपायां कडेन दिलो. प्रभ म्हणून एक आनी एक कोण यशवंत प्रभ आयलो आनी म्हाजे कुले तपासले. बरें मोव आसा मरे म्हणलेलो पळोवया. आनी म्हाका भितर व्हेलो कुडीन आनी एक बांक 1 फूट बाय 4 फूट लांब अशा बांकाचेर न्हिदयलो. म्हाजे पांयाचे हे हड्डे धोपरांचे तकले नळे ते बांकाचे एके कडेन बरोबर वेत भायर पाय आनी हें अर्दें भायर आनी हांगासर एकटो बसलो तकली अशी करून आनी सकयल पांयाचेर एकटो बसलो. हांच्यांनी 2 बरे भक्कम दांडे घेतले 4 हात लांब आनी बरे भक्कम 1.5 इंच जाडयेचे म्हटल्यार जाता. आनी दोगांनी 2 वटांनी लावन सुरवात भात बडोवपाक. हय फाटीर आनी कुले बरे आशिल्ले न्ही म्हणटकीर कुल्यांचेर भरपूर मारले. कितले मारले म्हणून हांव निमाणो बेशुध्द जालो. आजोड मारून जाली सोंपली आनी वडूंक जायना. कितें बाबान मारून आनी कितें तरी गुंगी आयली. उरलो थोडो वेळ. तांणी पुरो केले. पूण म्हज्या आंगार कपडे आशिल्ले बरे. म्हजी पॅण्ट खाकीची जाड खाकीची आनी वयर शर्ट. ताका लागून म्हाका तें भितर कांयच जालें ना. भितर फक्त इतलेंच जालें दोनूय कुले घट जाले गुणे. दोनूय कुले गुणे कशे घट जाले.
जालें म्हाका दुखा बिका कांय ना कित्याक घट जालो न्ही हे सगळे राती मारताले ते काय? रातीच राती एका मारताले. देड्या वाट जाती आनी मागीर तुमकां मागीर थंयच्यान आग्वादा मागीर आमकां रोखडेंच खंय मेळ्ळें गाडी तांच्यांनी दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा सत्याग्रह न्ही सत्याग्रह येवपाचें आशिल्लें आनी मानिकॉम म्हणटात थंयसर तांचे एक कैरखानो आशिल्लो मोठो सगळे सत्याग्रही बित्याग्रही थंय घालताले म्हणटकीर थंयसर आमकां व्हेले आनी सोडले एका रुमा व्हेले दोगांक की 2 रुमांनी घातले आनी ते गेले आमकां दिलें ह्या मिलिटरीच्या ताब्यान हे आसुरलेच मारपाक तांच्यांनी भितर सरून फुटबॉल केलो थोडो वेळ दोगांचेरी दासूचेरी गेलो आनी म्हजेरी गेलो कितलो मार ह्या लोकांनी खालो अजून पर्यंत तुम्ही सगळ्यांनी पुस्तकां वाचली आसतली पुस्तकान फक्त शब्द असतात ते शब्द वाचताना ते दोळ्या समोर चित्र उबें रावंक जाय तशें रावना जेन्ना मार खाल्लो मनीस सांगता आपल्याक तांणी कसो मारलो तो तेन्ना गोंयच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी कसो मार खाल्ला आसतलो वयाच्या 22-25व्या वर्सा तातूंत बायलां आशिल्लीं तातूंत जाणटे 15-16 वर्सांचेर सुद्दां 15-16 वर्सांचेर तातूंत भुरगीं आसतालीं तांकां कशें मारले आसतले ताजें एक जिवंत वर्णन आज आमकां सगळ्यांक पळोवंक मेळ्ळें हाज्या नंतर तिसऱ्या आनी निमाण्या भागांत माधव कोरडे आनी तांचे बरोबरचे हांकां सगळ्यांक आग्वादा व्हेले आनी मागीर आग्वादा कितें घडलें तें फुडल्या भागांत आयकुया.